पंचायतीन ग्रामसभा आशिल्ली तेन्ना आमचे दोन इश्यू आशिल्ले एक आमचो मेन इश्यू म्हणल्यार हांगा दोन फॅक्टरी आसात ह्यो स्पॉन्जाच्यो तेन्ना 10 टायराच्यो 12 टायराच्यो 16 टायराच्यो अश्यो स्पॉन्जाच्यो गाडयो स्पॉन्जान हाडिल्ल्यो आसा स्वता कंपनीने हाडल्या लोकाले ते हायर करतात आनी आमच्यो ज्यो गाडयो आसात त्यो कितली वर्सां जाली आमची स्पॉन्जान चलतात आनी आतां मायनींग जेन्ना शटडावन जाल्ले कारणान 99% गाडयो सगळ्यो आमच्यो बेकार आसा तेन्ना आमकां खंय ना खंय म्हयन्याक एक ट्रीप मेळटा आता ते जर 16 टायराची जर गाडी चलयली जाल्यार एक ट्रक 35 ते 40 टन ओवरलोड सुरू करता पळय आमच्या भुरग्यांनी त्यो गाडी हाडयल्या हांगा एक गाडी आमी आडावन धरून पंचायती दाखोवन दिली तांकां हांगा आपोवन हाडले तेन्ना ताणें बरोवन दिल्लें आसा की आमकां हाजे मुखार आमी लोकलाक जी आसा तांची 16 टायराची 10 टायराची गाडी चलोवची ना आनी समज आनी पंचायतीन आमकां एश्योरन्स दिल्लें आसा की आमी तांकां लेटर करता की तुमी ती चलोवपाक ना नाजाल्यार पंचायतीन फुडें तांकां कसली एनओसी बिनओसी दिवपाक जायना आमी पंचायतीचे दबाव हाडटले सेकंड थिंग म्हणल्यार समज कंपनी आयकना जाल्यार आमी हांगा स्पॉन्जाची गाडी फुडें खाली करपाची परिस्थिती ह्या कंपनीन हाडची न्ही आमचेर कारण आमकां 10 टायराच्यो गाडयो हांगा चलिल्ल्यो नाका हांगा 100% लोकां कडेन 6 टायराच्यो गाडयो आसा आनी 6 टायराच्या गाडयेन तें काम ना मायनींग सगळें शटडावन जाल्लें आसा काम ना तेन्ना आमकां खंय तरी 12-10 टायराच्यो गाडयो नाका जर हांगा रस्त्यारूय बी हांगा तसो रस्तो ना इन्फ्रास्ट्रक्चर ना एक्सिडेंट जाल्यार हांगा लोक त्रासा पडटलो तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करता की हांगा सद्या 10 टायराच्यो गाडी गोंय घालची न्ही पॉयंट टू पॉयंट कर्नाटका टू गोवा चलता महाराष्ट्रा टू गोवा चलता इट्स ओके थंय आमकां कांय इश्यू ना कारण आमच्यो गाडयो महाराष्ट्रा आनी कर्नाटका वचना तेन्ना गोंयचें लोकल काम आसा तें आमकां स्पॉन्जाची जावं आयन ओवराची जावं तसलें काम जे लोकल सगळे ट्रकवाल्यांक मेळपाची गरज आसा आमचे जे सावड्डेचे मार्केट आहा ते लिगलायज करचे आनी खंय तरी नाल्यार न्यू जागो फायंड आउट करून थंय तरी लिगल मार्केट करून दिवचें कित्याक लोकां थंय यो वच करते रोड सायडीच्यान प्रॉब्लेम जाता आनी PWD येवन थंय परत परत लोकांक त्रास करता आनी ते वेंडर सामके बेजार जाल्ले कडेन तेन्ना पंचायतीक सरपंचा कडेन आनी बाकीच्या हेर पंच मेंबरा कडेन डिमांड केला की जाता तितले बेगीन थंय लिगल मार्केट करात नाजाल्यार कितें तरी इनिशिएटीव घेवन PWD कडल्यान कितें तरी उपाय काडून थंय डिवायडर बी कितें घालून लोकांक थंय मार्केटांत बरे भशेन नुस्तें व्हरपाची बरी सोय करून दिया हें आमी सरपंचा कडेन मांडलां आनी सरपंचान कमिटमेंट दिला आमकां की आपूण तेजेर जाता तितली बेगीन उपाय काडटा म्हणून आज सावड्डे पंचायत ग्रामसभा जाली तुमी मिरा भागाचे पंच आसा एक दोन विशयाचेर तुमी डिस्कशन केलें एक म्हळ्यार रोडाचे कितें इश्यू आसा आनी दुसरो मायनींग चालू जावपाची तेजे बद्दल सांगा रोडाचो जो हॉटमिक्स जाल्ले ऑलरेडी प्रपोजल आसा तेजो एक विशय आयिल्लो आनी आमी त्या बद्दल सांगला की ते ऑलरेडी तेजो टेंडर जाल्लो आसा आनी तेजे वर्कआउट जावपाचें आसा तेगे एक रिक्वेस्ट आशिल्लो की हॉटमिक्स घालचे पयलीं पावसा पयलीं पोटोल्स काडपाचे सो हेच्या संदर्भांत डिपार्टमेंटान पळयल्लें आसा आनी ते मिनिस्टर आसा ताका अशें अनुसार मिनिस्टरांनी मेळ्ळें आसा आनी आमच्याकय बी आसा तेणे तेजे विशय गांभीर्यान घेतला आनी ते पोटोल्स रोखडेच काडपाक हांव रिक्वेस्ट करतलो आनी दुसरो जो एक एनओसीचो आशिल्लो तो कम्युनिटीचो विशय आशिल्लो ते तुमकां खबर आहा की जो ऑलरेडी जे लीज आसा एक ब्लॉक तेणी घेतलेले आसा आनी एक प्रोसिजर म्हणून तेणी पंचायतीक लेटर केल्लें आसा की आमकां एक एनओसी दिवची आनी अशी आमी ग्रामसभा अशें थारावपाक आसतना की काही कंडिशन घालून जॉबाची किंवा बाकी जे ट्रक एंगेज करपाचे थोडी कंडिशन घालून तांकां दिवचें अशें म्हणून थारलेलें आसा ऑलरेडी प्रस्ताव जालो ऑलरेडी प्रस्ताव पास जाल्लो आसा सगळे प्रस्ताव पास जाले सरपंच आज सावड्डे पंचायतीची ग्रामसभा जाल्यार थोडे गोष्टींक बोवाळ जालो एक्झॅक्टली कितें पॉयंट डिस्कस जाले आनी कितें इन द एंड कितें जालें त्या पॉयंटाचेर आयज आमची ग्रामसभेत थोडेशे पॉयंट आशिल्ले ते अशें म्हळ्यार 10 टायराची गाडी आमची हे रोडान घेवप ना जावं ती कोलाच्यो ज्यो हांगा फॅक्टरी चलता तितली कसल्योच घेवप ना अशें म्हाका तेणें ठराव दिल्लो आसा सो तो आयज आमी ठराव पास केला आनी हेजे मुखार आमचे 10 टायराची घेवपा ना म्हणून दोनी फॅक्टरीनी जावं आनी जे कितें कॉन्ट्रॅक्टर आसा तितून हांव लेटर करतलें 10 टायराची कित्याक नाका म्हणटा ते हांगा रोड थोडो नॅरो आसा नॅरो आसले कारणान एक्सिडेंट जावपाची खूब शक्यताय आसा आनी कांय कारणान ब्लॉकय जाता सो तो खूब इम्पॉर्टंट सो विशय आसलो तेंचो त्या खातीर आमी ते बंद करपाचें केलें मागीर PWD मार्केटाचो सदां इश्यू येता सावड्डे मार्केटाचो नुस्त्याच्या तेजेर कितें तर डिस्कशन जालें आज कितें जालें एक्झॅक्टली आनी कितें आउटकम
हो जो PWD फीश मार्केट आमचें आसा तें एक्चुली ते PWDकूच म्हणून आसा आनी आमी जे हांगा ते लोकल्स जे आसा ते फक्त थंय वचून आपले धंदो करता एक लोकांक खंय तरी एक आपली पोटाची कितें विशय सुटचो अशें म्हणून आमी तेजें हेल्प करता आनी कांयच ना फक्त कितें आमच्या फिशाचे मार्केटाचो जो प्लेस आसा तो प्लेस खंय आमकां बरो असो मेळ्ळो जाल्यार आमी थंय तांकां शिफ्ट करतली तुम्ही चालू आसा कित्याक ते प्लेस जर कोणें आमकां हेल्प केली जावं खंय आसा म्हणून थोडे आमी रोखडोच तो घेवन तांकां प्रोवायड करतली मागीर आनी खंयचे डिस्कशन जालें तशेंच आयज आमची गार्बेजाचो जो विशय आसा गार्बेज हो विशय आमचे फक्त सावड्डेच एरियान वयता तो एरिया जाल्लो आसा आमची सावड्डे एरिया जी आसा ती थोडी प्रमाणान थोडी गांवाची आसा अशी भितरची गांव आनी थोडी मार्केट एरिया आसा सो मार्केट एरिया आसल्या कारणान तांकां खंय उडोवपाक खऱ्यांनीच खूब त्रास जाता आनी आमी जो आतां हॉटस्पॉट आसा जो एक कडेन खुबशे डग करून उडयता त्यो आतां क्लीन करपाची तयारी आसा तशेंच गार्बेज प्लांट आसा पंचायतीक आमकां ना आमी म्युन्सिपालिटी धाडटात खंयची म्युन्सिपालिटी आमच्या सावड्डी कुचड्या वयली म्युन्सिपालिटी धाडटा आनी आमी तितूंत एकदां आमची फक्त आमी ड्रायच घेता आनी आतां आमी दोनूय घेवपाची ट्राय आसा आनी आमी बेगीचे बेगीन ती वेट आनी ड्राय दोनूयच आमी डस्टबीन तांकां प्रोवायड करून दिवन आमी स्टार्ट करतली आनी एक पोल्युशनाचेर डिस्कशन जालें तेजें कितें सांगलें तुमचें एक आमची पोल्युशनाची म्हळ्यार आमची 2 फॅक्टरी आसा ते आमकां वयर थोडे विशय काडले तरी की ते पोल्युशन जाता आनी तो पोल्युशन जाता पळय तो आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक नोटीस धाडटली आनी तेजे कितें जो तेंचो प्लॅन आसा कितें करपाचो तो आमी म्हाका फॉलो करतली सरपंच हांगा जो सावड्डे पंचायत मोस्टली डेवलपमेंट म्हणटा पळोवपाक मेळटा तो लेट मनोहर पर्रीकर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स खंय तरी 1.5 वर्स जालें तो इनॉग्रेशन जालां पूण आजून चालू जालें ना हेजेर हेका लागून पंचायतीचेर ग्रामसभे खूबशी टिका जाता तुमचे हेजेर तुमचें म्हणणें कितें आसा आमी हे कॉम्प्लेक्सा विशीं आमी ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक ते लेटर केल्ली आसा की आमचे बरोबर घेवन जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें म्हणून सो तेणें आजुनूय आमकां कांयच रिस्पॉन्सूय दिलो ना तशेंच आमी आमची भाऊचे वतीन MLAचे वतीन तशेंच मिनिस्टराचे वतीन आमी तेजे लेटर केल्ले आसा आनी तेजे आमी बेगीन बेगीन तेंचो रिस्पॉन्स दिवचो अशें म्हणून आमी दोनी कडेन सांगिल्लें आसा आनी आमी तितून अशी तेणें आमकां हेल्प करचें की हो बेगीन बेगीन स्टार्ट करपाक Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.